राज्यात अपघातांचो आंकडो थांबपाचें नांव घेना। नंदरण मोले वाठारांत गोंयच्यान हुबळी वयताल्या गाडयेन झाडाक धपको दिल्ल्यान भिरांकूळ अपघात जालो। अपघातांत दोगांक मरण आयले। गाडयेचो चुरो जाला। अणजुणाय रेंट कार लायटीच्या खांब्यार ठोकली, मात कोणाक दुखापत जाली ना। सोमारा सांजवेळार गाडी गोंयच्यान हुबळी वयताली। नंदरण हांगा धोक्याचें मोडन आशिल्ल्यान ड्रायव्हराचो गाडयेवयलो ताबो सुटलो आनी गाडयेन रस्त्या कुशीच्या झाडाक धपको दिलो। गाडयेचो चुरो जालो आनी ड्रायव्हराक आत्ताक मरण आयले। गाडयेंतल्या दुसऱ्या मनशाक हॉस्पिटलांत व्हरतना मरण आयले। 43 वर्सां पिरायेचो भारत एम तगरसी हो हुबळीचो, जाल्यार 36 वर्सां पिरायेचो नवीन नागेश रायकर हो धारवाडचो। दोगांचे ह्या अपघातांत बळी घेतले। गोंय राज्यात अपघातांचे प्रमाण बरेच वाढला। अपघातांचो आंकडो कमी जावपाचे नांव घेना। काल राती अंजुना चिवार वाठारांत रेंट कॅब कारीचो अपघात जालो। अर्टिगा रेंट कॅब कारीचो जो ड्रायव्हर आशिल्लो ताचो गाडये वयल्यान ताबो गेल्ल्यान हो अपघात जाल्लो आसा। तांणी लायटीच्या खांब्याक धडक दिली आनी ताच्या कारणान ज्या वाठारांत कांय लायटीची जी कनेक्शनां आशिल्ली ती काल रातच्यान त्या वाठारांत लायट ना। आयज खंय तरी सकाळी फुडें लायटीचे जे इलेक्ट्रिशियन आशिल्ले तांच्यांनी थंय येवन हे खांबो सारको करपाचें काम हातान घेतलां, पूण अजून मेरेन ह्या वाठारांत कांय जाणांच्या घरांनी लायट पेटोवंक ना आनी पुलीस जे आसा फुडलें इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसा। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, नितीक्षा गांवकार, समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।